येदूचो आवय बापूय वर्साच्या वर्सा पास्काची पोरबेक जेरुसलेमाक वेतालो आनी तो 12 वर्सांचो जालो तेन्ना ती पोरबेक सदांचे भाशेन जेरुसलेमाक गेली आनी पोरबेचे दीस सरल्या उपरांत पुतून येताली तेन्ना आवय बापायक कळो नासतना भुरगो जेजू जेरुसलेमांत पाटी रावलो. पूण तो वाटेच्या सांगाती बरोबर आसतलो म्हूण समजून ती एका दिसाची वाट चलून आयली आनी सोयऱ्या दायऱ्या आनी वळखीच्या लोकां मदें ताका सोदलो. तो मेळना जातूच ताका सोरीत सोरीत पुतून जेरुसलेमाक गेली आनी 3 दीस उपरांत शास्त्र्यां मदें बसून तांच्या आयकून आनी तांकां विचार करून आसलो तसो तांकां मेळ्ळो. ताचे आयकताले तांकां समेस्तांक ताच्या गिन्यानाचे ताच्या जबाबाचे मोठे अजाप दिसताले. ताका थंय पळोवन ती अजाप जाली आनी आवयन ताका म्हणलें, पुता तुवें आमकां अशें कित्याक म्हूण केलें? पळय खोती उस्के काडून तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदूंक भोंवल्या. आनी ताणें तांकां म्हणलें, तुमी कित्याक म्हूण म्हाका सोदतल्यात? तर म्हज्या बापायच्या घरांत हांवें आसूंक जाय म्हूण तुमी नकळो आसल्यात. पूण तो उलयलो तें तांकां समजलें ना आनी तांचे बरी तो नाजारेताक गेलो आनी तांकां खालतो रावलो. ताची आवय हें सगळें आपल्या खालदान सांबाळून दवरताली. बाबण्यान आयज पवित्र सभा बागेवन जुजे मारयेचो पती हाची परब समोर उमता. ताचें ओगेपण, ताची खालतीकाय, ताचें विस्वाशीपण, कशे परेन ताणें आपल्या पुताक आनी सायबीण मांयक विस्वाशी रावलो हें आमकां आयकूंक मेळटा. तो उलयलोलो आमकां आयकूंक मेळना, पूण हीच आमी देख घेवया. खालतीकायेन जिवीत जिवया, ओगेपणान जिवीत जावया, विस्वासान जिवया.